Illegal structure हायकोर्टाचा एक येयलेलो आसा. So how are you looking into that as far as Santa Cruz constituency is concerned? पळय पळय आतां हायकोर्टाची ऑर्डर येयल्या न्हू ती आख्ख्या गोंयान येयल्या कमल्यान ती कितें आहा अशें न्हू आदले न्हू लोकांचे खुबशे लोकांचे आदले स्ट्रक्चर आहा कित्याक गोंयान सगल्यांचेच कांय सारकें ना कोणाचें नाल्यार कोणाक कितें नाल्यार कितें आहा कमलें न्हू आतां कितें आहा सीएमानी पार्टी स्टेटमेंट काडला पळय इरेग्युलर पळय कोणाचें आहा न्हू तेंचे रेग्युलर कोता म्हणून सांगलां कमलें न्हू आतां ते बेजीचेर आतां लोकांक हेल्प करपा आदलीं घरां कोणाची आसलीं त्यो पयल्या वाड्यांचेर कोणाय सगळें सारकें आसता आतां ही ऑर्डर कितें आतां सगळ्याकूच लागता हायवेकी लागता हायवेक जावन कोणाचें कितें आहा जाल्यार तेंकां येयलां तशींच घरां कोणाची इरेग्युलर आहा कोणाचेर येता 80 कोणा FIR आसता तेंचे मायज बांदला ती जाग्यार घालून जाता अशें करूंक जाता सो तुम्ही सीएमाक ऑर्डर उलयल्या बा सीएमाचो स्टेटमेंट आमी आयकलां आनी उलोवपाचें आहा तेका कडेन So any data you have how many illegal structures are there in Santa Cruz? ना ती डेटा तशी ना कितले आसतले आमच्यान जावं जायना कित्याक सगळें मिक्स आहा आनी आमचे गोंयकार आहा गोंयकार आमचे चड इफेक्ट जातले गोंयकारांकय जातले तुमच्या एरियन गोंयकार चड तशें कितें आसा आमचे जे गोंयकारूच आहा चड न्हू आतां ती तुका आतां इंदिरानगर करता न्हू ती एक पार्ट आहा ती मात इंदिरानगरान जालां कितें तेतून सगळे भाशेचे लोक आहा गोंयकार आहा कमे न्हू अबावट 30% सुमार हिंदू लोक आहा भाव आहा आमचे तशेंच मागीर आमचे कॅथलीक भाव आहा अबावट 30-35% कमले न्हू आनी मागीर मुस्लीम भाव आहा कमले न्हू अशें न्हू की एकच अशे लोक अशें ना तेंच्या एरियन म्हणटकीर तो एक हें जाता कितें जालां न्हू ती इंदिरानगर म्हणल्यार तांकां कितें दिसता सगळे अशे भायले कशे भायले म्हणून कित्याक उरला न्हू कितले वर्सांचे ते आतां जाले गोंयकारूच जाले ते कमले आनी आमचो गोंयचो कायदोच म्हणटा न्हू 15 इयर्स जर रावला जाल्यार तुका रेजिडेंस सर्टिफिकेट मेळटा समजा न्हू ओके थँक्यू